आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। ज्यो पंचायती कोयर एकठांय करिना तांचेर खर कारवाय जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। बर्ड्स दुर्घटनेत दोशी आशिल्ल्यांचेर खर कारवाय जातली, कोणूच दोशी सुटचे ना अशें आश्वासन तांणी दिलें। म्हजे घर येवजणे खाला सगळ्या गोंयकारांच्या नांवांचेर घरां जातलीं अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी स्पश्ट केलें। अभिभाशणा खातीर राज्यपालांक परबी दिवपी थाराव सभाघरांत संमत जालो। राज्यपालांच्या अभिभाशणाचेर जाल्ले चर्चेक मुखेलमंत्र्यांनी काल बिरेस्तारा जाप दिली। अभिभाशणा खातीर राज्यपालांक परबी दितना मुखेलमंत्र्यांनी सरकाराच्या कामगिरीचो नियाळ घेतलो। सरकाराच्यो सगळ्यो येवजण्यो तशेंच तिसऱ्या जिल्ह्याचो नियाळ राज्यपालांनी अभिभाशणांत मांडला। कल्याणकारी येवजणेचो लाव चडांत चड लोकां मेरेन पावोवपा खातीर कुशावती ह्या तिसऱ्या जिल्ह्याची निर्मिती जाल्या अशें तांणी सांगलें। गोंय सरकाराच्या राजभाशा संचालनालयान राज्य पावण्यार अस्मिताय दीस कार्यावळ आज सकाळीं 9:30 आयोजीत केल्या। ही कार्यावळ गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळ, गोंय राज्य विज्ञान आनी तंत्रज्ञान परिशद तशेंच नियोजन सांख्यिकी आनी मोलावणी संचालनालय हांच्या जोड पालवान जातली। ही कार्यावळ पणजेंत इन्स्टिट्यूट मिनेसीस ब्रागांजाच्या मुखेल सभाघरांत जातली। मुखेलमंत्री तशेंच राजभाशा मंत्री डॉ प्रमोद सावंत, विज्ञान तंत्रज्ञान आनी कोयर वेवस्थापन मंत्री आत्नासिंह मनसुरात आनी हेर मानेस्त कार्यावळीक हाजीर आसतले। गोंयांतलो कार्निवाल महोत्सव हो आंतरराष्ट्रीय मळावेलो नामनेचो महोत्सव, मात ह्या महोत्सवान फ्लोट करपी कलाकार सद्याक कमी मोलाचें बक्षीस मेळिल्ल्यान निर्शेल्यात अशें कुडचडेंचे आमदार निलेश काब्राल हांणी 0 वराक सभाघराचे नदरेक हाडून दिलें। Carnival is an internationally recognized cultural event and a major tourism attraction of the state. However, the participants who form its backbone are facing serious financial difficulties. The prize money for Carnival floats, especially in the traditional category, has remained unchanged for more than 10 years despite steep rise in cost of fabrication, logistics, manpower and materials. मजगती बक्षिसाचें मोल पर्यटन खातें वा सरकार थारायना। पर्यटन खातें ह्या महोत्सवाचें आयोजन करपी कार्नावाल समितीक एक रकमी पयशे दिता। उपरांत समिती बक्षिसाचें मोल कितलें आसचें तें थारायता अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली। चो विषय जो आसा आमी बल्क अमाउंट दितात। ईच कमिटी जी आसता डिसाइड्स खंयच्या फ्लोटाक कितें दिवप। ट्रेडिशनल आसा, क्लब इन्स्टिट्यूशनल आसा, फंक जंक आसा, फॅमिली आसा, क्लाउन जोकर आसा, वेगळे वेगळे कॅटेगरीज आसता फॉर वीच द टोटल अमाउंट इज गिवन। आता प्राइज मनी डिस्ट्रीब्यूट कशी करप ही कमिटी डिसाइड करता। एडिशनली लॉट ऑफ कमिटी टेक प्रायव्हेट स्पॉन्सर्स टू एनहान्स देअर कार्निवल फ्रॉम द इफेक्ट वेर इट इज। हावेवर जे दोन्ही प्रश्न घाल्ले आसा फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आशिल्ल्यान मुख्यमंत्री कडेन उलोवन कितें वाडोवंक जाय तें वाडून घेवया। गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत खेत्यांनी पिकावळीचें लुकसाण करपाचें प्रमाण वाडलां। खासा करून नाल्ल, सुपारी, केळी तशेंच हेर पिकावळीचें खेती व्हडा प्रमाणांत लुकसाण करता। हो प्रश्न सुटावो करपाक शेती खात्यान जाता तितले बेगीन यत्न करचे अशी मागणी दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांणी 0 वराक केल्या। हो प्रश्न सुटावो करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलां। उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल तशेंच हेर मुळावी भलायकी केंद्रां तांचे कडेन दोतोराचो उणाव तशेंच भलायकेचे उपचार दिवपाक गरजेची मागणां नाशिल्ल्या कारणान दुयेंतींक थेट गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटला कडेन रेफरल दिवन वळयतात। हाका लागून गोमेकोचेर ताण आयला ह्या विशीं विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी विधानसभा कामकाजाच्या प्रश्नोत्तराच्या वराक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां प्रश्न केल्लो। ओपिनियन जाय जाल्यार जीएमसीन, न्यूरोलॉजी ओपिनियन जाय जाल्यार जीएमसीन, ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट ना, सीकेडी जे क्रोनिक किडनी डिजीज हे जाता रिनल फेलियर डिपार्टमेंट टेक्स द व्यू सेंड्स टू जीएमसी. STEMI patients are thrombolized and sent to GMC. North Goa has the highest referrals, MAPSA 7,300. ताका जाप दितना भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळें because I have never said at any given point of time that everything is 100% perfect. There are certain things that have to be coped up with. Main is that every aspect is being looked at. You know the difficulties that we have there and the things that have to be done. To get the doctors, to get intervention, it's easy to make a speech, but I have to get them, make them available. And after गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण काल पणजेन चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला। गद्रे गास्पदेश टेनिस सर्तीक 22 जानेर सावन सुरवात जातली। मॅची मिरामार क्लब टेनिस दी गास्पदेशान जातल्यो। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20।